guys, que já é domingo, só de mandar dormir sobre embora, tá bom? Tô registrando vídeo que é esse galo, domingo, galo, mulher, zara, bora, galo. Vem se lá, jornal, que tá do go? Que tem rare? Mãe, que eu ani, cherry sai. Mac cherry sai, o padre. Não, mas mãe, que eu abo, deu. Mas doni, que tem mix com, que tem cor. Sausage stuff, é coria? Squids, tu radale? Bora, é cor. चल आता वहीं करपा पैल मोटे माणक्यो घर धुन साफ के मगिर थोड़े मीठ लायला हाफ टेबल स्पून आनी बर मिक्स के वन टेबल स्पून ओदी पीठ लायला एक कायल घेला तितू थोड़े तेल घाला तेल बर तापल मुटरी आम दोन बटाटे बारीक कट के तितू घे बरें सोटे करपाचे आनी दोन पियाव बारीक कातोरले तेय तितू घायले आनी तेकाय बरें मिक्स केला मागीर आमी चेरीस घेयले ती आमकां आयली घायले आनी तेकाय बरें तोडशीपाचे तिकट कोन ओपन बीन कोन माई गायले मागीर थोडें उदक घायलां आनी मागीर मिक्स कोन स्लो फ्लेमीचे मागीर तेका धाकून शिजोवन दवरपाचें आनी चोया तें कांय बरोबर जालें तें तेगे सगळीं ओस बीन सुकोल्या आनी मागीर आमगे माणक्यो आलो त्यो आमी घेयल्या आनी आमगे फिलींग रेडी जालें तें बरें न्यूल मुटरी मागीर आमी माणक्यो घेयले आनी मागीर कुलेरांनी तें फिलींग आलो तें तितू स्लो स्लो बोल्ला तें फिलींग बरें बोल जाल्यार बरो टेस्ट येता मागीर तें बरें बोल मुटरी एक टूथपीक घेयल्या आनी तेका तें लायल्या तें फिलींग भायर येना जावपाक अशें करून आमी मागीर आमगे सगल्यो माणक्यो आमी फील करीत वयतोरी चोया एकार बरको फील केली ती आतां मुगे माणक्यो सगल्यो फील जाल्यो आनी मागीर हांवें एक कायली तेल घायन तेल बरें गरम जालें म्हणटरी आमगे ज्यो माणक्यो फील केल्यो त्यो आमी तितू फ्राय करूंक घायले बऱ्यो फ्राय जावपाक जाय त्यो चोया कांय बरकून गोल्डन ब्रावन जाल्यो त्यो आनी चड हाय फ्लेमीचे दवरूंक जायना मिडियम फ्लेमीचे दवरपाचे चोय कांय बरकूच जालाय त्यो आनी आतां आमी ते प्लेटींग काडपाचे जाल मुटरी अशें करून आतां आमी आमगे सगल्यो माणक्यो भाजीत वयतली तुमी व्हिडियो लायक जाल जाल्यार लायक कोराय फ्रेंड्सां बारा शेयर कोराय आनी जो कोण सबस्क्रायब केलना ती प्लीज सबस्क्रायब कोराय थँक्स फॉर वॉचिंग गायस बाय बाय